काणकोणात श्रीस्थळ हांगा ग्राउंडचे उद्घाटन मंत्री रमेश तवडकर हांच्या हातान जाले। मात उद्घाटना पयलींच ग्राउंडच्या कामाविषयी गंभीर प्रश्न लोकांनी फुडें काडले। सामाजिक कार्यकर्ते शुभम कोमरपन, उपसरपंच आणि स्थानिक लोकांनी मैदानाची पाहणी केल्या। आयज आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार तुमी फाटल्या दिसा एक न्यूज हायलायट जाल्लो पळयलो आसतलो आमचो काणकोण म्युनिसिपालिटीचो। हांव तुमचो एक कावन्सिलर म्हणटकीर आमच्या पेपरार एक रुलींग पॅनलाच्या एक नगरसेवकान एक काणकोणा भितर आमचे म्युनिसिपालिटीचे बिल्डींग जाला ताका म्हणलें एक व्हायट एलिफंट पांढरा हत्ती काम सारकें इनकम्प्लीट आहा, सारकें वेवस्थीत जालना म्हण तेजेर एक टिका जाल्ली। ते नंतर हांवें तेजेर रिप्लाय दिल्लो ती वेगळी बात। पण आयज आमी पळोवंक शकता सेम अवस्था, तेज्यानी दुर्दैव आसली अवस्था आमी ह्या काणकोणच्या श्रीस्थळ गांवांत ह्या आमी ग्राउंडाचेर पळोवंक शकता। ग्राउंड इनकम्प्लीट, तेतून स्प्रिंकलर्स आसले, तेतून गटर ड्रेनेज आसली, तेतून बाकीचे जे आसले ते ग्रास आसलो, तेतून आमी खंय पळोवंक शकता हेतून एकय काम जाल्लें ना। प्लस ह्या ग्राउंडाचे समज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार हेचो लेवलिंग सारकें ना। वयर सकयला खंयच्याय प्लेयराक समज खेळटा आसतना कितेंय समज जालें, आयज पळोवंक शकता कितें जाल्यार लिगामेंटा इश्यू जाता। प्लेयर कितले बरे बरे तुगेले प्लेयर आसले ते आयज तेंगे फ्युचर काबार जावन गेला कित्याक ग्राउंड सारकें आसना। आयज तुमी ह्या ग्राउंडाची अवस्था पळयता आनी आयज आमी आयकूंक गेले आमचे बरोबर डेप्युटी सरपंच आहा शिस्तायचो आमचो बाब शिवा देशमुख, तेमी सांगले की फाल्यां ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जाता। समज इनॉग्रेशन जाता जाल्यार ह्या अवस्थेंत तुमी इनॉग्रेशन करता काय कितें? जाल्यार आमची इतलीच मागणी आहा, इनॉग्रेशनाक आमी खंयचेच तुगेले इनॉग्रेट करनाका म्हणना। आमी इतलेंच मागता की जशे आमचे ऑनरेबल मिनिस्टर 23 कोट्यांचो ग्राउंड जे तुवें आमोण्यार सारक्या तुगेलो पास करून हाडला, 23 कोटी जो पर्सनल तेजे स्कुलाक तेजी हेका लागून हाडला, जाल्यार आमचे हे ग्राउंड श्रीस्थळ ह्या पंचायतीन पैंगीण आता 3.5-4 वर्स जालो, वो 2013 फाउंडेशन दवरलो। त्याच आदले मंत्री जेन्ना तुगेलो स्पोर्ट्साचे आसले खातें तेन्नाच आदले मंत्र्या दवरलो 2013 1,40,00,000 एस्टिमेटाचो। आनी आयज ही अवस्था आमी पळोवंक शकता। जाल्यार तुमी करता आसतना ग्राउंड बरो करून करा। हेजो टेंडर आनी एक न्यू तुमी टेंडर काडचो जेणे करून तुगेलो ग्रासाची आनी बाकीचे तुगेले एस्टिमेटाची कामां आसली ती आज तेमी एस्टिमेटांतल्यान कॅन्सल केली आनी तशें तुगेलो इनॉग्रेट करूं सोदता। तेजेर आमकां काणकोणकाराचो आनी आमचो श्रीस्थळाचो आमचो निशेध आसा। तुमी करता आसतना ग्राउंड बरो करून करचो। नमस्कार, आमच्या मध्ये हांगा आज आमी ह्या ग्राउंडार एक विजीट मारया ह्या हेतून आमी हांगा आयिल्ले। आनी एक विजीट मारपा फाटलें कारण म्हळ्यार कितें जालें की म्हाका फाटले 2 दीस जाले आमच्या पंचायतीचो डेप्युटी सरपंच बाब शिवा देशमुख तशेंच ह्या वार्डाचो पंच ताणें म्हाका एक फाटले 2 दिसांक एक मेसेज दिली की ह्या दिसांनी ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन जातलें म्हणून। हांव मुद्दम म्हजे काणकोणकार भावांक हांव सांगूंक सोदतां की एक्चुअली तशें पळोवपाक गेलें जाल्यार हो ग्राउंड बऱ्यापैकी डेव्हलप जावचो आनी ह्या ग्राउंडार बरी फॅसिलिटी आमच्या ह्या श्रीस्थळ भागांतले जे यूथ आहा ह्या युथाक तशेंच काणकोणच्या सगळ्या युथाक हो ग्राउंड बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी दिवन त्या भुरग्यांक तो खेळपा मेळचो ही आमची अपेक्षा आसली। आनी म्हाका दिसता ह्या ग्राउंडाचें इनॉग्रेशन फाउंडेशन स्टोन जो आहा तो 2013 बसयल्लो आनी तें सगळींतलें जाता आसतना जेन्ना कॉन्ट्रॅक्टरान प्रत्यक्षांक ह्या ग्राउंडाचें काम सुरू केलें तेन्ना आमी 8-8 दिसांनी ह्या ग्राउंडार आमी विजीट मारताले आनी तें पळोवपाक गेलें जाल्यार आमकां दिसतालें की बाबा ह्या ग्राउंडाक ग्रासाचें प्रोविजन आहा, ताच्या नंतर ताका स्प्रिंकल म्हळ्यार टोटल ड्रीप इरिगेशन पळय आमी कशें म्हणटा तशी ताका ती सिस्टम आशिल्ली। ताच्या नंतर ताका चारी सायडीच्यान ड्रेनेज आहा, ताच्या नंतर ताका वॉकिंग ट्रॅक आहा। आनी अशे वेळार आदलो आमदार आनी आदलो उपसभापती बाब इजिदोर फर्नांडीस हेणी जेन्ना ह्या ग्राउंडार विजीट मारली तेन्ना आमच्या काणकोणच्या जायत्या भुरग्यांनी युथांनी ताका एक रिक्वेस्ट केलो की सर तुमी मातशें ह्या ग्राउंडार लक्ष घाला आनी जें कितें आतां थंय चल्लां तेजेर तुमी पळया आनी एक स्टडी करा आनी त्या डिपार्टमेंटा कडेन तुमी डिस्कस करून जाता तितले बेगीन ह्या ग्राउंडाची तुमी बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी म्हणजे ज्यो तितून टेंडरां घातल्या आहात त्यो तुमी करून घेवन आमकां तो लोकांक लोकार्पण करचें। ते वेळार इजिदोर बाबान डिपार्टमेंटा सरळ सांगलें की तुमी हांगा जें काम चलता तुमी डिपार्टमेंट तुमी तें मॉनिटर करता काय कितें, जें कितें काम चल्लां तें तुमचे नजरे मुखार आसा काय कितें। आनी अशे तरेन तांणी तांकां ऑफिसरांक म्हाका दिसता ताणें वॉर्निंग दिल्ली। पूण तें पळोवपाक गेलें जाल्यार म्हाका दिसना स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा ह्या ग्राउंडाच्या कामा खातीर तेमी खरें जातीन लक्ष घातलें अशें म्हाका तरी दिसना। आनी ही गजाल म्हाका दिसता हांव कित्याक लागून सांगता, आज काणकोणाक पळोवपाक गेलें जायत अशे कितलेशे ग्राउंड आहा। आज आमच्या गोंयचो यूथ जो आहा तो खेळा मळाचेर खूब फुडें पावला। हांव मुद्दम याद करून दिता, आज आमच्या सांगे मतदारसंघातलो बाबू गांवकर म्हणटा तो भुरगो तो एक आदिवासी समाजाचो भुरगो आनी एक आदिवासी समाजाचो भुरगो जेन्ना खेळा मळार जेन्ना मुखार वयता म्हाका खबर ना की सांग्यार स्पोर्ट्सा खातीर कितें फॅसिलिटी अवेलेबल आसा त्यो, पूण आमकां दिसतालें की आमचे श्रीस्थळ वाठार तसोच
काणकोणचो वाठार जो आहा प्रत्येक आमचो भुरगो जो आहा यूथ जो आहा तो वेगवेगळ्या फिल्डांत स्पोर्ट्साच्या हितूंतल्यान तो मुखार वयचो हे आमगे इंटेन्शन आशिल्लें आनी तातूंतल्यान आज पळोवपाक गेले जाल्यार ह्या श्रीस्थळाच्या ग्राउंडाचे जे प्रोविजन केल्लें ते इम्प्लिमेंट करपाक जर 13 वर्स लागता जाल्यार म्हाका दिसना की आमी काणकोणचे जे यूथ आहा त्या युथाक आमी जाता तितले बेगीन आनी बरे पद्दतीन तांकां इन्फ्रास्ट्रक्चर केन्ना दितले तांकां स्पोर्ट्साक आमी केन्ना फुडें हाडटले हो म्हाका दिसता एक क्वेश्चन मार्क आसा म्हणून हांव मागतां आमच्या माननीय मंत्र्या कडेन जर ह्या कामा खातीर काही गोष्टी जर तितून जर डिलीट करून ते ग्रास आसूं ते स्प्रिंकल आसूं बाकीचे ज्यो काही गोष्टी डिलीट करून जर कॉन्ट्रॅक्टराक तें बील दिला जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना पूण हांव इतलेंच म्हणटलो की बऱ्यांतली बरी फॅसिलिटी ह्या ग्राउंडार मेळपा खातीर तुमी पुढाकार घेया हांव गोंयच्या मुख्यमंत्र्याकूय सांगता खेडे गांवांतलो आदिवासी समाजाचो एक भुरगो जर इंटरनॅशनल लेवलाचेर जर खेळा मळाचेर जर तो फुडें वयतलो जायत जाल्यार ताका गांवांक ज्यो बेजीक फॅसिलिटी ज्यो आहा त्यो मेळपाक जाय आनी त्यो आयज म्हाका दिसता आमच्या श्रीस्थळ ग्राउंडा वयल्यान आमी दिवपा खातीर 13 ह्या ग्राउंडाचो फावंडेशन शोवन घातलो आनी अजून पसून ती फॅसिलिटी ना हें पळोवपाक गेलें जाल्यार कळटा आनी इतलें सांगून हांव मागतां सरकारा कडेन आनी आमच्या मंत्र्या कडेन की ह्या ग्राउंडाचो बऱ्यापैकी बरो आमकां उपयोग करून ह्या भुरग्यांक बरे तरेन खेळपा खातीर तुमी नेक्स्ट कितें एक टेंडर करून सुद्दां न्हू बऱ्यांतलो म्हळ्यार समजा आतां म्हणटा आतांच बाबान म्हणलें की 23 कोटीची सुद्दां ग्राउंड काणकोणा डेव्हलप जाता बरें 23 कोटीचे ग्राउंड जर काणकोणा डेव्हलप जाता जाल्यार प्रत्येक पंचायत वाठाराक 2 कोटी 3 कोटी खर्च करून जर कित्याक डेव्हलप जावंक शकना आज आमी पळयता की आमच्या गव्हर्नमेंट हायस्कूल श्रीस्थळ आहा पळय न्ही त्या श्रीस्थळ त्या ग्राउंडार पळयल्ले न्ही थंय इतले मोठे फातर सोकरो म्हळ्यार डेव्हलपमेंट म्हणटा कसो एक ठरावीक जाग्याचो डेव्हलपमेंट जालो हे जर पुराय काणकोणचो डेव्हलपमेंट जायना म्हणून हांव मागतां परत एकदां आमच्या मंत्र्या कडेन आनी मुख्यमंत्र्या कडेन की खेडे गांवांतल्या ह्या स्पोर्ट्साच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तुमी जातीन लक्ष घालचें तुमी स्वता इनिशिएटीव्ह घेवची आनी स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचे जे कोण ऑफिस बेरर आसा हांव तांकांय सांगता की तुमचेर ही जबाबदारी एकदां टेंडर जाले नंतर जें काम कशें करपाचें कितें करपाचें ना करपाचें हें तुमची जबाबदारी आहा कित्याक आमी तुमकां अपॉयंट केल्ले मनीस तुमी सरकारी नोकर पळय जे आहा ते काम एज पर पब्लिकेक जाय त्या भाशेन करून दिवपाचे मनीस पण तुम्ही हाजे फुडें एक जबाबदारीन तुमी वागचें आनी ती जबाबदारी घेवन लोकांक बरी सर्व्हिस प्रोवायड करपाचें काम तुमी करचें इतलें सांगता आनी देव बरें करूं फ्लडलाईटची खराब अवस्था मैदानार गवताचो अभाव तशेंच वॉकिंग रनिंग ट्रॅकचे मेजरमेंट बरोबर ना जवळपास 1 कोटी 40 लाख रुपयांचो निधी मेळोन देखीक खालच्या दर्जाचे काम जाल्ल्याचो आरोप स्थानिकांनी केला हो ग्राउंड स्टार्ट जालो 13 वर्सां जालीं हांव 2013 पयलीं ह्या ग्राउंडार खेळटालो आनी आज तसोच आसा ग्राउंड हो आतां डेप्युटी सरपंच जालो ह्या वार्डांतलो पंच आनी डेप्युटी सरपंच बी आहा पूण काल न्हू पयर म्हाका एक फोन येयलो मागीर सरपंचान फोन केलो की ह्या ग्राउंडार इनॉग्रेशन आहा म्हणून हांवें म्हणलें इनॉग्रेशन आसा जाल्यार कसलें इनॉग्रेशन ना ग्राउंडाचें म्हणपाक लागलो हांवें मागीर म्हणलें आमच्या भुरग्यांक अशें अशें आहा इनॉग्रेशन आहा हांव जेन्ना भुरगेपणां खेळटालो तो ग्राउंड तसोच आहा आनी इनॉग्रेशन कसलें म्हणटा तें म्हाका समजना म्हणटकीर हांवें दत्त बाबा वाड्यार वाचपूच कळ्ळें बाबा इनॉग्रेशन केल्लो जाल्यार एक कसलें इनॉग्रेशन करता हें म्हाका कांय समजना तूं मातशें सांग तेका खबर आहा तें कितें आतां तेणें उलोवन दाखयलां शुभमान उलोवन दाखयलां जेन्ना इनॉग्रेशन हांवें म्हणटा म्हाकाय वायट दिसलें कित्याक हो ग्राउंड आसताच परिस्थिती आहा आतां हांव भुरगेपणां क्रिकेट खेळपी हांव प्लेयरच क्रिकेट आनी ह्या ग्राउंडार खूब खेळ खेळ्ळो सगळ्या लोकांक खबर आसतलें म्हायती आसतली आनी हो ग्राउंड आज तसोच आहा फक्त कलर मारला आनी आतां ताजें इनॉग्रेशन करता म्हणून म्हाकाय खूब वायट दिसलें म्हणून हांवें शुभमाक हो न्यूज पावयलो आज शुभम बापूय म्हापशा येवन ताकाय खूब वायट दिसलें पळोवन दुर्दशा म्हणून त्या लागून हांवें हें सगळें इकडेन करून हो एक न्यूज करपाचो हांवें एक म्हाजे मनांतल्यान एक तयारी केली आनी हांवें तुमचे कडेन हें केलें आपयलें युवा प्रतिनिधी म्हणून एक काणकोणचो युवा प्रतिनिधी म्हणून तुका ह्या ग्राउंडाच्या इनॉग्रेशना बद्दल तुजें मत कितें फर्स्ट म्हणल्यार 2013 तेजो फावंडेशन स्टोन घायिल्लो आज जवळ जवळ 13 वर्सां जालीं 12 ते 13 वर्सां जालीं आनी 1 कोटी 40 लाखां सुमार टेंडर हेज काडलो पळोवपाक गेलो जाल्यार हेजे 40 ते 50 लाखांसून काम जालें ना आनी दुसरी म्हणल्यार आमचो आमदार आनी स्पोर्ट्स मिनिस्टर तो एक तेणी एक टुर्नामेंट घडोवन हाडला आमदार चषक ती एक बरी गजाल ना वायट न्हू बरी गजाल पूण तेकाय मरे खंय ना खंय लज दिसपा जाय ह्या ग्राउंडाचेर तो टुर्नामेंट करपाक कित्याक ह्या ग्राउंडार ग्रास ना फर्स्ट हो ग्राउंड तुमी पळोवंक शकता सोकरो फाल्यां एक प्लेयर जर कॅच येयली डाय मारतलो डाय मारल्यार तो झरोन वयतलो फुट्टलो हें तेका कळपाक जाय आनी लायटी जर पयलीं लायटी लमकयटाय आनी तेणें आतां भायल्यान भाड्या लायटी हाडल्यान घायल्यान तो टुर्नामेंट करता सो हांव तेजे कडेन मागता स्पोर्ट्स मिनिस्टरा फुड्यान हेजेर मातशें लक्ष घालचें तें जालें परत टेंडर काडचो आनी बरो ग्राउंड करून आमकां भुरग्यांक दिवचो बाबा तुम्ही आपले प्रत्येकान आपापलें मत मांडलें आतां हेजेर तुमचें एक्शन कितें आसतलें तुमी कितें मेमोरेंडम कितें सरकाराक सादर करतले कशें कितें
पयलीं म्हणल्यार आमी काणकोणचे आमचे मेमोरेंडम एक सबमीट करतले टू द ऑनरेबल सीएम. कित्याक हांव ऑनरेबल सीएम म्हणटा, ऑनरेबल सीएमा भितर हें कळपाक जाय जे काणकोणाक कितें घडटा तें. काणकोण भितर जे ग्रावंड आहा आमचे भितर मंत्री एक पयलीं 5 वर्सां लागलो आनी आतां हे परत मंत्रीपद तेंका लागलें. पूण ते बघून ते स्वताचें काम करपाक बगला काय कितें तेणी, गांवची उदरगत करपाक, गोंयची उदरगत करपाक आयज पर्यंत आयज काणकोणाक नाल्यार गोंयची हिस्ट्रीन म्हाका दिसता खंयच्याय स्पोर्ट्स मिनिस्टरान जेन्ना ताका खातें मेळ्ळें तेन्ना स्वताचें केन्ना डेव्हलपमेंट केल्लें आसपाक ना. पूण हो आमचो गोंयचो फर्स्ट मंत्री, ज्या मंत्र्यान फक्त आपले पयलीं पळयलां आनी लोकांचे पळय आयज पर्यंत दुर्दशा. जशें आयज हांव तुमकां मुद्दम करून मेन्शन करतलो, श्रीस्थळचो ग्रावंड, कर्वें ग्रावंड, आमचो पैंगीण पोटकें ग्रावंड, हायर सेकंडरी ग्रावंड, आगोंदा ग्रावंड, माशें तो गेलो म्हणटा तो आमचे तेतून गेला. पूण देवाबाग ग्रावंड, जेन्ना इतले ग्रावंड आहा तेणे खंयचे हेतून तुगेलो हातभार लायलो आनी ह्या हेतून टॅन्युअरा भितर तेणी एकय काम करून दाखयलें तें पयलीं करचें आनी मागीर तुगेल्या स्वताची उदरगत करची. कित्याक त्या टॅक्स पेयर आमी बी आसा. आमकां काणकोणकार आनी आमच्या गोंयकाराक आमकां रायट आहा तुका विचारपाक. तो विचारले आहा आतां कोण कितें उलोवं दी, तुका ही सत्त भोगता, ही सत्त म्हणटी चंचल अशी इतलो हें जायनाका की गर्व करनाका की तुजे कडेन आसतली. सत्ता ही परत चेंज जातली आनी हे काणकोणची सत्ता कितें तुगेले चेंज करपाक काणकोणकार म्हणटा ते कितें दाखोवन दितले. शुभम, तुम्ही ते आता म्हणले की तेंच्यांनी ते गर्वान एक उत्तर देतात. तांच्यांनी म्हणला की त्यांच्या भुरग्यांक पावसाक खेळपाक त्रास जाता म्हणून तांकां इंडोर स्टेडियम जाय म्हणून तेंच्यांनी 23 कोटी सँक्शन करून घेतला. जनता प्रश्न विचारता की 23 कोटी खर्च करून फक्त एकच इंडोर ग्राउंड केल्यार आख्ख्या काणकोणच्या भुरग्यांक खेळपाक मेळटले काय कितें? पळय आयज जेन्ना तो म्हणटा आपूण एसटी लिडर, सदांच तो आपूण एसटी लिडर म्हणून सद्या सगळ्यांक सांगता. श्रीस्थळ वाठार हो कोणाक पडटा? त्या जाग्यान एसटी ना काय कितें? कर्वें म्हणटा खंय पडटा? थंय एसटी ना. खोतीगांव पंचायतीन एक ग्रावंड आहा काय कितें? थंय एसटी ना. जाल्यार फक्त तुजे हेतून कितें आनी तुजे हेतून इंडोर जावपाक जाय. आयज आमगे इतले काणकोणभर आहा ते भुरगे खेळना. डेव्हलपमेंट म्हणटा आसतना डेव्हलपमेंट सर्वसामान्य मनशाक जावपाक जाय, सगळ्यांक जावपाक जाय. एकट्याचो डेव्हलपमेंट म्हणटा तेका डेव्हलपमेंट म्हणटा, तेका स्वार्थ म्हणटा आनी तेका राजकारणी म्हणना, ते स्वता स्वार्थार राजकारण म्हणटा. इनकम्प्लीट फॅसिलिटी दिवन उद्घाटन करून विकासाच्या नावाखाला लोकांची फसवणूक करता अशें स्थानिक म्हणटात. मैदानाची योग्य दुरुस्ती आनी बरी सुविधा दिवपाची मागणी तेंच्यांनी सरकार लागीं केल्या. तुम्ही पळयतात GNH.